Honorable Speaker, Speaker sir, correction in the unstarred LAQ number 88. I am directed to request a correction in unstarred LAQ number 88 tabled by Sri Ullas Tuekar MLA. The LAQ is scheduled for the answer on the 25/7/25. At question B, in the chart of talukas at the entry 6, the word Walpoi may be read as the Sattari. Your prompt attention for this matter is appreciated. Start question 1. Sri Elton Nicosa, Sri UDLMO. Speaker sir, I may be permitted to ask LQ number 1C. 1C. Once agriculture दे रहा है 1C. कृषि कार्ड कृषि घर Yes. Yeah, as for cycles. Speaker sir, आमगेल्या ज्या फार्मराक अन्नदाता ता म्हणटाय आनीक कृषी एग्रीकल्चर इज द बॅकबोन ऑफ अ कंट्री. स्पीकर सर, कितें जालां बाकीच्या सगळ्या दुसऱ्या सब्जेक्टान म्हाका दिसता आमगे केपेकारांक फटयल्याय आनीक हे केपेकार तरी जाणायच बट केपेकारांनी फटयलो केपेकार न्हू तो केपेकारांतल्यान मागीर डिटेलान सांगना तुका केपेकारां तरी फटयलेच बट हे केपेकारां खबर आहा आनीक ह्या गोंयच्या लोकांक खबर आसपा जस्ट बिफोर इलेक्शन्स म्हाका एक 100 कडेन नाल फुडें आनी तितून नालाक ताका साथ दिवपा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आहलो सगळे कडेन नाल फुडपाक आतां स्पीकर सर हां हांव कोणाक फटयणार रे फोटो मग सांगत मरा कितकोन फटयले ते हांव कोणाक फटयणार रे तुवें साथ दिल म्हणाय फटोवंक म्हणा तूं साथ दिला फटोवपाक. स्पीकर सर कित्याक हे केपेच्या जनतेक खबर आहा आनी कळपाकूय जाय. पयली सुरवातीक सांग हांव एक मुद्द्यार येता जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा जे बस स्टँडार नाल फोडो बेतला पंचायत बांदी म्हूण नाल फोडो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह केपें म्युनिसिपल बिल्डींग जाता म्हूण नाल फोडो आनी तितूंत आनी एक नाल फोड म्हणटा कृषी घर इन आमोण्या इन सर्वे नंबर 11/1 म्हाका दिसता हे नाल फोड तितून हे 5 नाल फोडले तितून हो एक नाल फोडलो बट एज ऑफ नाव आतां 2022 वन 2025 साली इन सर्वे नंबर 11/1 हे तुमगेले कृषी घर जावपा आहले तेच अजून कांय नाला फाटल्यान कांय जालें ना तिका व्हडले कोवात जाला. सो म्हाका कळपाक जाय फ्रॉम द ऑनरेबल मिनिस्टर हे तुगेलो आतां तुमी तो जेन्ना सरकारान तेका फोडलो तो नाल तो कितें जालां फायली कितें जालां कृषी घरा खूंय पावला वॉट इज द कॉस्ट फर्स्ट तुमगेलो क्वेश्चन तुका. स्पीकर सर, जे कृषी घर जे कॉन्ट्रॅक्टर सोडून गेला अरे टेंडर त्या केलं मागीर येयलोच ना मरे तो कॉन्ट्रॅक्टर अरे कॉन्ट्रॅक्टर सोडून वचपा कॉन्ट्रॅक्टरान एक चीर तरी घालपा जाय थिंगा नेगोशिएशन बी केले कांय खूंय कांय केलें ना कॉन्ट्रॅक्टर सांगता तेका सुरवातीक कितें अशें 2 कोटी 2,67,15,307 तेले टेंडर केल्ले एस्टिमेटेड अमावंट टोटल आनी बिडरान कोटेड केल्ले पळय ते 34% अबव 34.16% अबव चड केल्लें हय आनी मागीर ते तोच कोटेड पे अमावंट आसलो 34% अबव नेगोशिएशन ब्रॉड टू about 24.72 म्हणजे 33 crore 36 lakh इतल्यांक पूण टेंडर एक्सपेंडिचर केले सँक्शन रजिस्ट्रेटर ऑफ फायनान्स डिपार्टमेंटान मातशें गेले चड जाल्ले ते आतां पत्ते करुया रोखडे ना तेच म्हणा आतां हो जे तुवें कृषी घरा त्याचा फावंडेशन घायिल्लें तें तेच्या पयलो तुगे टेंडर जावन सगळें तेका वर्क ऑर्डर मेळ्ळी 34% अबाव मारलो म्हणटा हय कोणी काय मारलो ना बिलो मारलो ना अबाव मारलो. सो वॉट वॉज द रिजन सोडपाक कित्याक लागून तेणे कॉन्ट्रॅक्टराक आमी कांय सांगूंक शकना बिलो अबव what action you have taken on that contractor? It is now 4 years. Blacklist केलो कित्याक सोडून गेलो तो म्हाका कांय खबर ना. आतां आमी ते पत्ते करुया ना खबर ना म्हणटा ना इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस न्हू ना कित्याक तो कॉन्ट्रॅक्टर गेलो तो म्हाका कितें कळटलें तेच म्हणा तुका सरकार हो कंटिन्युअस प्रोसेस
हय रे पयलीं कोण दिलो त्या आमदारान सारकें दिवना मिनिस्टरान सारकें दिवना कॉन्ट्रॅक्टू कितें जालें ते म्हाका खबर ना खबर ना म्हणल्यार केस अरे जाता तो कॉन्ट्रॅक्टर आणि हो कित्याक आसा वॉट एक्शन यू हॅव टेकन ऑन दॅट कॉन्ट्रॅक्टर अरे स्पीकर सर हांव कितें सांगता सी हें फकाण करपाक वच न्हू हें कृषी घर हें गरजेचें इट इज नॉट दॅट दो इट इज आउट ऑफ द वेसिनिटी मार्केटान तें थिंगसान वयता जाल्यार आनी 1 किलोमिटर उंच मुखार भितर वचोंक पडटा तें इतलें कोण समज तरी इतलें शॉर्टकट कितें सांगता तो मोडकेकारान जो ओपन केलो तो तुवें क्लोज केलो तो इंचार सोदित तो ओपन केलो तुवें क्लोज केलो हय कितें केलें कितें करूया रे ना ना कोरिया म्हणटा ना लोक विचारता आमदार म्हूण लोकांक कितें दिसता बाबा हांवें हें बंद केलो कितें सो यू हॅव टू बी व्हेरी क्लियर वॉट इज द स्टेटस एंड विल यू टेक इट अहेड और यू विल शट डाउन चड वयर बस स्टँड म्हूण तें करूंक नासलें पंचायत बिल्डींग जावंक नासली फायलू करूं ना तेश कोन्न तूं करतलो कितें करतलो अरे बाबा आतां आमी रिटेंडर करपाक रिटेंडर करता आनी तो काडो बट वॉट एक्शन डू हॅव टेकन ऑन दॅट कॉन्ट्रॅक्टर तेश कोन्न कॉन्ट्रॅक्टर फकाण करतले सरकारान नांव पेडे जाता कॉन्ट्रॅक्टर टेंडर घेतले 34% अबाव मान तरी पासून ते काम करूंक शकना आतां तो कित्याक गेलो तें सोदचें पडलें आतां तो आसा गोंया आसा काय भायर गेलो म्हूण हे कॉन्ट्रॅक्ट बायलां दिताय तुमी गोंयकारान दिनाय अरे. तेका लागून गोंयकारान दिवपाक जाय ते आं कॉन्ट्रॅक्ट तेका लागून गोंयकारान सोदूं वचोंक पडना गोंयकारान दिले जाल्यार आतां कितले टेंट दिलो म्हणटा तूं भायल्या अरे गोंयाक पयलीं कितले मिनिस्टरान contractor टेंट आसा? भायल्या दिल्लो गोंयाक कितले आनी भायले सगळे भायलेच आसा हांगा ते दिता तूं उंच काटाय म्हणून भायर येताय आं? बिकॉज तेजे मागीर आमचे बील आहा तेजे उलयता आमी आतां म्हाका सांग आर यू सिरियस इन वेन इज द डेट यू आर स्टार्टिंग द वर्क करूया. करता, retender करता हांव. स्पीकर कित्याक सांग तुका हें घर आमगेलें थिंगा एस्टाब्लिश बरोबर आमगे भायल्यान तुका केमिकल बीन मान तेसो ना ह्यो वस्तू समज ते थिंगा प्रमोट जाल्यो हें घरा वाटल्यान तेंका तरी आमगे फार्मरां आदार मेळ्ळो इट वील बी ऑफ यूज सो यू प्लीज गिव मी अ डेट यू आस्क द डायरेक्टर एंड टेल मी वेन यू आर गोइंग टू स्टार्ट दिस वर्क और यू आर गोइंग टू अबॅन्डन दिस प्रोजेक्ट त्या मनशा बरोबर ते प्रोजेक्ट घ्या जाल्यार सांग म्हाका रोखडे रिटेंडर करता तूं दीस रोखडे करता रोखडे म्हळ्यार 5 दिसां भितर चोयता मरे आं चोवची पडलें तें कितें पयशे नाही पयशे हय आहा पयशे खूब आहा आतां पयशे कितले मेळटले मरे तुका पयशे सगळे तुवें हय सगळें पयशे सांगितलां खूब आहा नो प्रॉब्लेम सो बाय ऑगस्ट यू हॅव फिनिशिंग आनी जुलाय आतां म्हाका पयलीं मोठा विचारचें पडलें फावंडेशन केन्ना घालपाचें डेट्स पयची आनी एक नाल फोडपाचो फावंडेशन घालनाका प्रॉब्लम नाल फोडू नाका आमकां नाल फोडपाक नाकाय आमकां काम जावपाक जाय स्पीकर सर सी आमकां नाल फोडू नाकाय तुगे पार्टीर नांव येवपाक जाय जाल्यार तूं नाल फोड मगे म्हाका प्रॉब्लम ना तुगे पार्टीर कित्याक हे पार्टीर नांव येवपाक जाय म्हूण केला करूया पार्टीर नांव येवपाक जाय फावंडेशन घालपाक सेवा पळया नाल फोडपाक जाय आनी नाल फोडपाक सिक्रेट ऑनरेबल आमी ते कोणा इंगारे नाल फोड म्हण 7-8 नाल फोडटाय ते जावपाय ना तुका नाल फोडू जाल्यार तूं परतून फावंडेशन घाल प्रॉब्लम ना पूण मागीर केन्ना कोत्ता तें सांग रिटेंडर करची पडलें काय ना रिटेंडर हय करची पडलें हय रोखडे करूया मागीर ऑगस्टा भितर काबार कर तूं हय चोयता ना डेट विचारता मरे जालें रोखडे करता रे मागीर ऑगस्टा पयलीं सी यू आर गिवींग मी एश्युरन्स बिफोर ऑगस्ट यू आर स्टार्टिंग द वर्क सगळी कोण प्रोसेस पयसा येता पळय पयशा प्रॉब्लम ना करता मरे रोखडे करता आमी म्हाका डेट सांग आमगे See, calendar why बी- we are taking assurance from you? No. We want a date because this is from 22 till 25. You give me a date. By August, you are going to start the work and let us be serious. नाला तू फार्मरा मारा बना एस साले तू सांग आमी मिनिस्टर स्पीकर give me a सर date. स्पीकर सर बरो फार्मरा बरोबर गोंयचे आसा तो बाप रवी नायक ताका लागून हांव ताका विचार न्हू सी कंटिन्युअसली फार्मरांच्या बरोबर सगळीं उबो चुकीत रावला म्हणो सोयता पयलीं तू म्हणो सोयता पयलो आलो तो फार्मरा बरा नाल्लो हांव तें म्हणून पयलो आलो तो फार्मरा बरा नाल्लो कायम तो फार्मरा बरोबर आसा पयलो आलो तो फार्मरा बरा नाल्लो फार्मरा फुटयले न्ही हे आयकपा जाय न्हू कळ्ळें पयलींच्यान पयलींचो नाल्लो तो नाल्लो फार्मरा मारार तुज्या पयलीं रोखडी आलो तो रोखडे करूया मरे सेवा डेट When I want assurance from the minister when is going to start the work. हा पळय सेवन झाला डेट दिता म्हणून केन्ना डेट येस अरे स्पीकर सर मंत्री पयल मोठा म्हाका assurance जाय because it is from 2022 I want assurance. केन्ना ते स्पीकर एक सर महिन्यानी 2 महिने मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम आमी ऑक्टोबर म्हयन्यान फावंडेशन स्टोन घालपाक शकतले प्रोसेस पळयत जाल्यार म्हाका दिसता इट वील टेक
रिटेंडर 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 करून कॉन्ट्रॅक्टर ऑन बोर्ड येता म्हणून सर Okay. 2-3 महिने लागतील ऑक्टोबर एंडिंग फाउंडेशन काम सुरू करता थँक्यू थँक्यू ओके गुड स्पीकर सर जॉइंट हा हमारे सोडो जॉइंट हा तो जॉइंट मिस्टर काबराल इट इज अ जॉइंट क्वेश्चन चेक कर स्पीकर सर जालो मरे फाउंडेशन प्रश्न असा की मंत्रीचे स्वप्न असा मुखेलमंत्री न्हय अमृत काळ एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 फार्मराचे इन्कम डबल करपाचे तुगेले स्वप्न यू आर द मोस्ट सिनियर पर्सन आणि गोंयच पासत तुवें कितले केलां ओपिनियन पोलाचेरूय तुवें केलो सो मोस्ट सिनियर पर्सन हियर मुखेलमंत्री जालो आनी मुखेलमंत्री कितें म्हणटा तूं मुखेलमंत्री आसतो कांय जालें ना म्हाका खबर ना तो कित्याक मोठ्ठे दुसऱ्यान कोणे केलें ना मोठ्ठो तू झगडी लायता मरे ना झगडी न्हू तू मोठे हांव उलयत न्हू ते सांगता आता एग्रीकल्चर क्षेत्रांनी तुवें जायत केलें इन द पास्ट इतली वर्सां जालीं केलें आतां हे पर्टिक्युलर केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे जायते चड एग्रीकल्चर क्षेत्रांत आहाय आतां ते कृषी भवनांत कृषी घरांत कसली सुविधा आसतली कित थिंग जातलें वॉट इज द तूं म्हणटा 2-3 कोटीचो टेंडर कित सुविधा आसतली आनी फार्मराचे इन्कम डबल करपाचो डबल लोकांगे प्रयत्न आसलो 1 रुपया 90 रुपया दिवपाचो तुगेलो सारको आहाय 1 2 2 डबल करपाक तुगेलो प्रयत्न आहा आनी गोंयांत जे तुवें अमृत काळ म्हणून जे उल्लेख केलो की गोंयांत शेतां बितां गोंयांत नाय म्हणून हेजेर तुगेले विचार कितें कितली शेतां आहाय केपेंच्या गांवांत कितले रोयताय आनी ही सुविधा जी पर्टिक्युलरली कृषी घर त्या कृषी घराची वॉट एक्झॅक्टली इज द इन्फ्रास्ट्रक्चर कित जातलें तें त्या कृषी घरांक हय घरां कशें जातलें रे सगळें भितर आनी तेका नांव कृषी घर म्हूण नांव तें कृषी घर घर हय आनी त्या प्रोजेक्टान थिंगा जेन्ना तूं ऑक्टोबर म्हयन्यांत थिंगा जेन्ना कसली सुविधा आसतली आतां पयलीं बांदूय मरे बिल्डींग म्हणजे काय सर हे कोणा ना बिकॉज सर व्हेरी सिरियस जे हांव तुका सांगता ही सुविधा जे सीड बँकिंग सॉयल टेस्टिंग ट्रेनिंग इमर्जन्सी सपोर्ट इसली सगळी सुविधा आसतली नाल्यार फार्मरांगे कितको इन्कम डबल जातलो फार्मर्सा मिटींग आसतली कॉन्फरन्स रूम आसतलो आनी फार्मर्स मिटींग ह्या मिटींग हॉल आनी कॉन्फरन्स हॉल कॉन्फरन्स हॉलांनी आनी काय ना थिंगा कृषी घरांत बाकी सगळें आनी कितें ना आतां सुविधा जी पळय हा कसली? अबाउट सीड बँकिंग सॉयल टेस्टिंग सर्वीस ट्रेनिंग काय ना थिंगा पयलीं घर वारी सगळी फॅसिलिटी हाडी मागीर तूं आहा का मोठा प्रयत्न अरे तुगेलो. त्या घरां कशें जाता घर बांदता वर आमी बाकी सर सेपरेट प्रश्न विचारपाक जाय हय घर बांदता वर आमी बिकॉज सर हो मुद्दो एग्रीकल्चर जेन्ना मिनिस्टर इज द मोस्ट सिनियर he has bought an agriculture policy. I commend him for that. Aye. I congratulate you. It has come. But on one side, when the policy is to implement farmers' income to be double करपाचो प्रयत्न. आता in that पण प्रश्न ताणें तुम्ही विचारपाक जाय हो प्रश्न कृषी घरा संदर्भात आसा हय मागीर कृषी घराचे उलयता हांव तेच म्हणटा त्या डिटेल जर विचारले आसता न्ही अरे होय तूं केन्ना शेतां देवला देवला चोय ऐक चोय ऐक त्या तुगे मनीस चोय चोय ऐक मातसो ऐकाय तूं सभापतीचें उदाहरण घे सभापती शेतांक बायले बिले सगळ्यांक घेवन शेतां वयता सभापती रोवपाक आम शेतां वयता तेन्ना व्हिडिओ काडनाय कॅमेरान व्हिडिओ घेवन वचनाय शेतां कॅमेरा घेवन वचनाय कॅमेरान व्हिडिओ घेवन वचनाय शेतां शेतां कॅमेरान व्हिडिओ घेवन वयता एक चोय सांग आतां कॅमेरा बीन काय ना आतां कॅमेरा व्हिडिओ केसयलो ऐकय बरें पळय रोहन बाबालो येयलो व्हिडिओ ऐकय फाल्यांच धरया फाल्यांची पयशे खंय गेलो आतां फाटल्यान ते कोण कॅमेरामॅन येयला आनी कोण येयला तेका कशें कळटा ऐक रिजनल बाबू वयता तो केन्ना कॅमेराचे काय ना तो एग्रीकल्चर करता नातात तो खंय वयता कळना हो आता तुगेले डबल करपा इन्कम कितको जातले डबल करपा आमी शेती वाडोवपाक जाय वाडटा का मोठा आमी वाडोवपाचे प्रयत्न खूब चालू आसा आनी ताका लागून आमी जी ह्या हांगची पॉलिसी केल्या ताकाच लागून केल्या आनी आमी खुबशे जमनी आहा त्यो आनीक पासून आमी म्हणटा की लोकांनी विकची न्हू शेती करची
आनी ताका लागून आमचे अजून आमचे ट्रेनिंगाक आमची ग्रेज्युएट पोस्ट ग्रेज्युएट भुरगीं येता मडगांव ट्रेनींग दिता तांकां आयज आमची मडगांव ट्रेन येता तांकां की आमची पुर्वजाच्यो पयलींच्या लोकांची आमची जमनी पुर्वजाच्यो त्यो सांबाळून दवरा विकू नाका म्हणजे भायल्या लोकांक विकू नाका. हे सारखें पॉयंट हे एक्सपिरियन्साचे उलयले तूं हय सारखें. येस श्री निलेश काब्राल. हांव फक्त ऑनरेबल मिनिस्टर जो आमचो रवी नाईक बाब आसा एल्टनान सांगला की जो कृषी घर जो बांदपाचो कॉन्सेप्ट जो आदले मिनिस्टरान केल्लो केपें तालुक्यान तो मेन रोडा कडल्यान ऑलमोस्ट 3 किलोमीटर 3.5 किलोमीटर आसा म्हणजे ऑलमोस्ट 3.5 किलोमीटर आसा स्पीकर सर आनी तेका ट्रान्सपोर्ट ना म्हणजे थंय बसी ना. हांव फक्त मिनिस्टर कडेन मागता हांवें जर दुसरो गव्हर्मेंट लँड आयडेंटिफाय केलो म्हणजे एक सेंट्रलायज लोकेशनाचेर तुमी ते घर जे आता तुम्ही रिटेंडर करता म्हणटा पळय कित्याक 7,000 जागो तुमी WID कडेन घेतलो पूण तो कृषी घर जर थंय मारल्यार आनीक वायट एलिफंट जातलो कित्याक थंय फार्मर वचना स्पीकर सर. सो म्हजें एक रिक्वेस्ट आसा तुमकां आनी तुमी कन्सिडर करतले जाल्यार म्हाका तुमी एश्युरन्स दिवपाक जाय की हे जर सेंट्रली लोकेटेड प्लेस जो आमचे कडेन केपें तालुका भितर आसा जर तरी नेक्स्ट एक्सेस टू द हायवे जरी तरी आमी आयडेंटिफाय करून दिलो विल यू कन्सिडर कन्स्ट्रक्टिंग दीस कृषी घर ऑफ केपें तालुका इन दॅट लोकेशन स्पीकर सर हे विचारपाक सोदता तुका. स्पीकर सर आतां तुमच्या दोगां मदीं झगडी तूं म्हणटा केपें घालपाक जाय. ना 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 आमी ते म्हणून स्पीकर सर आमी केपें तालुकाचोच म्हणटा ना ना आमी झगडी करना आमी झगडी करना आमी दोगांय हे का लोकेशन आमी दोगांय हे का आमी दोगांय हे का अरे लोकेशन कितें लोकेशन खंय ना ना तो खंय म्हणटा आनी तूं खंय म्हणटा. सर सर हांव सांगता It is 2 kilometers भितर सांगता सारकें हे विदाउट प्लॅनिंग जाल्ले नाल फोडलो देर इज प्लेस तो सांगता आनी एक प्लेस आहा स्पीकर सर हांव तुका सेंट्रलायज प्लेसीसाचे लोक शेतकार जे बसीन देवले ते ऑफिसान पावपाक जाय ऑफिस देव तरी 2-2.5 किलोमीटर चलन 2.5 किलोमीटर येवन मागीर जाम जातले शेतकार तू म्हणतो ऍक्टिवा 75 शेतकार आमचे जाम जातले. तो सांगता मान्य आसा म्हाका मान्य ऑक्टोबराक तुवें फावंडेशन स्टोन आरे घालपाक पण तो जागो चेंज कर म्हणून स्पीकर सर जाग्याचेर हांव तुजे प्लॅन आसा सगळं सेम फक्त कितें आतां लोकेशन आहा पळय थंय 2.5 किलोमीटर चौका लोकेशन location can be shifted can be brought near this आमगे आयलँड हाडपा आता जागो आहा गव्हर्मेंटा जागा यू कॅन शिफ्ट इट तूं आम दोगांनी जोगोन तूं फायद घे नाका तिसरो घेता लाव हें कोनाका तूं घाल फावंडेशन स्टोन एज यू जागो खंय एग्रीकल्चर जागा केपें काय कुडचोडे आम आणटून घेता तालुकान आमगे टेन्शन तूं घेता तूं केपें तालुकान घालया तो कुडचोडे घाल म्हणटा केपें स्पीकर सर एक घुसपाता स्पीकर सर ऑनरेबल मिनिस्टर घुसपाता ना ना हांवें केपें तालुकानूच म्हटलं हांवें स्पीकर सर केपें तालुका भितर जागो कृषी घर जे फार्मर जे एक्सेस जातले बसीन देवतरी वचपा सारखे फार्मर 3 किलोमीटर चलून वचून 3 किलोमीटर चलून बसी ना स्पीकर सर तो जागो सारको न्ही हांव सांगता आनी वेदर ही विल कन्सिडर इन चेंजिंग इफ आयडेंटिफायड तो आमचे बद्दल झगडी घालपाची गरज ना तेणें ना ना आमचें मत कांय ना तूं होच काम कर हय तो जमीन जी आसा न्हू ती आमकां ट्रान्सफर करता आगलीच्या आ कितें सर आगळ जमीन दी मुट्टा गेली जमीन रे जमीन हांव दाखयता न्ही कोणाची ती सरकाराची तूं WID कशी घेतल्या पण सरकाराची जमीन खंयची डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट हांव तुका सांगता तूं हय वा ना ते म्हण हांव सांगता आमी करी रे डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट आहा पळय चीफ मिनिस्टर आहा डॉक्टर प्रमोद सावंत तेजे डिपार्टमेंट सगळें तेजे अंडर आसा. one important thing even if we want to shift the place आमगे आनी जमीन आहा थिंगा कॉलेजीको आयल्यान आहा बट प्रोवायडेड तुमगे सगळे डिपार्टमेंटाचो कोऑर्डिनेशन जावन ऑक्टोबरा फावंडेशन स्टोन जावपा जाय मागीर रिजन दिनाका की जमणी लागून आपण डिले केलो म्हणून पळय आयकय रोखडे मिटींग घेवया हांव चीफ मिनिस्टराक विचारता ताका डेट केन्ना पावता ती आनी लोकेशन सांगा तुमी जो खंयची जमनी घाल केपें काय कुडचोळी ना ना ते तूं टेन्शन घेनाका मिनिस्टर गुणायता हांवें कॅप कुचेला म्हणून हांवें केपें तालुक्यान म्हटलें तूं थिंगा घाल हय ना ना तूं घाल
ते हांव ट्रान्सपोर्टान पळयता Yes, sir. त्यांच्या दोघांच्या मध्ये झगडी बीन जाते बरे घट्ट आहा दोघूय जण. तो फायट घेवपाक वता एनीहाव ताणी जी दुसरी जागा आमच्या रिलेशन दाखयता म्हटल्या पळय न्ही ती एकदा डिपार्टमेंटाक धाडा हय. आनी ती जर रस्त्याक तेक्कोन आसा न्ही जाल्यार ताका हय, पळोवपाक बरें लाय पडटली. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची आसत जाल्यार हांवूय ती जागा एग्रीकल्चराच्या खातीर दिवपाक लायता चल. दोगांयकूय एकदा डायरेक्टर एग्रीकल्चर आनी दोनूय आमदार केप्यांतले हय. वांगडा वचून पळोवन आनी ती जर बरी आसत जाल्यार त्या जाग्यार करुया म्हणजे दिया ऑक्टोबर चीफ मिनिस्टर ऑक्टोबर फाउंडेशन पयली सोड जागा फायनल ताका सांगल्या हांवें. ना तेका लागून डिले जावपाय ना ऑक्टोबराक जालें. जावपा जाय ताका डिले जावचो Three, Star questioner 2. Shri Carlos Pereira. Honorable Speaker, I would like to take 2C. 2C. I already mentioned this 2C. 2C, the matter is sub judice. The government is bringing a bill. The government is committed to protecting and supporting the people. Just mention and then An adequate time will be provided for comprehensive discussion. we'll just only make suggestions because No, suggestions, your Speaker, sir, suggestion at the suggestions time can be of given when the bill is brought. what will happen, you can incorporate these suggestions in the bill. Then we can discuss that. Officers from discussing Suggestion- even Not a, yesterday. Suggestions can not be a given. questionnaire, it's just a Let him suggestion ask we you, have got. let him Then you speak. can get amendment in the bill when Whatever when you it's want, you suggestion. can suggest that time amendment also for that No, bill. no, no, but we want to suggest to you already. Suggestion you can, Ame- Speaker, sir, ame we are getting the bill. open Because Sir, sir, it is a useless well-known to practice discuss that that now. legislature has constitutional authority sir. to deliberate on these matters. See, Definitely. one Honorable- Honorable- उलयता एकलो उलय मरे तो उलयता तो उलयता Okay. हातल्यान तेक बरो बेगीन अरे, 8 Leader तारखेर leader of the opposition. तेक सारकी ते आम्ही पळयता रे. Leader, okay, I just, तेक leader, leader of the opposition, our honorable members, Vijay Sardesai, had brought a calling attention. And Chief Minister, in fact, on the floor of the House has said, this is a sub judice thing. center, we are getting a bill, so we can discuss this thing when the Because, bill comes. In what writing I'm also trying you to can tell you, ask for amendment. my Ample of question time is will be different. given to discuss this. Because sir, तो कापराल मातशें राव रे कितो कित हरचेत मरे सारको हात बीट एक्शन कोणू सारको शिंगवे लाडायत रे अरे बाबा सर. तू हे पळय तू ते सांगता तो थिंग टॅक्स स्पीकर एक्शन दाखयता थिंग हात Action बीट कसली हांगासर? Action का गोळा आहे, मग तो action कापराल ना. because sir let me talk please, I'm on my feet Yeah, now. speak. This particular legislature has the constitutional authority to deliberate on these matters. Okay, we have the right to examine the impact, the governance, transparency, and the public welfare. These are 4 things why we are here. You should only know or make that specific zarito the matter thinga we should not refer. For example, Anna, the doctrine of powers ensures both the legislature and the judiciary function separately. Other speaker, sir. No, what we are trying to say. So let us discuss on it, please. It's a called question. You give your answer later. Let him ask his I'll just supplementary. see, I'm It's a telling joint you, thing. we are not encroaching upon judicial powers. No, no, what we are. We are not speaking on the, Honorable because there is a member. verdict already. When Our there is a honorable- verdict Our and it's being honorable members, we are implemented, that's the getting, we only are thing getting which the is being bill. done. All these things, points can be So, discussed when we Can get the honorable bill. minister just have patience? Your I'll amendment, just- if any I'll amendments just needs to be explain brought, you this. can bring No it at points, time. I'm telling, only 4 points. Useless. बिल्लाचेर आमकां I'll just tell the will 4 not points. help. सेम विषय Not तुम्ही help. बिल्लाचेर You can keep it on the floor of the house. First thing, Let's first let thing, me debate it on the floor first of thing the House which I when it want to comes. point out is about pre-existing survey record. Honorable Speaker. डिटेल Because, अरे किती आहे तू आमका question let आता it मार be किती question placed on the table of the I house. told you that, I Why scribbled don't it, I disallow can't give this. We are not ask the disallowing. question. LOP, due respect to you. We are not disallowing. Questions घेतला त्यांनी due Why respect to you. दिन दे मला answer. हांव परतूय सांगता you can keep on the No, floor no, of the no. table. See, speaker sir, let him ask it. No, I'm not asking, I'm only pointing You out. can place. I just say it, if you just give me 1 minute, it will not even take 1 minute. First is to consider in your bill, pre-existing roads, houses which are in survey, because when they are in survey, they are existing and they are legal. Second thing, pre-existing prior to RP, because they are legal and you can't touch them. There is a wrong belief that now Speakers, RP allow High Speaker, Court sir, judgment and you Speaker, can't sir, do it. Speaker sir, Speaker, sir. आमचे No, एक no, एक 1 minute, I'll just finish this. बिल आम्ही केला नाही. राव. बिल आमचे लॉ डिपार्टमेंट करता. बिल तुम्ही धाडलो ना आमकां. हुंय हा बिल. अजून धाडलो बिल ना. हाडटा मरे मग आम्ही. ते आट्ट म्हळ्यार मागीर Sir, आपल्याला check केलं. in this assembly session, we'll be getting the bill in this Today there is session. no bill. Speaker sir, in this assembly session, we are getting the bill. एक मिनिट. Today there is no bill. काय तो आता There is no bill. टाइम एक आता खबरार. डिस्कशन करपाक न्हू. Speaker sir, Sir, bill
तुमकां discussion करपाक time, अरे discussion करपाक bill तुमकां time आसलो न्हू. 1 minute. Honorable Speaker, they सांगता. आम्ही सांगले वयले When double the vote bill करायला. comes, you understand the bill. When the bill comes, then after that discuss. extra. Yuri is letting me speak. Opposition leader, opposition. Discussion करून काही जावपाचें ना तें. We need to find a solution for this problem. You don't bring the bill. We are the wrong bill. How should I Card tell? बरें We have त्या सगळे table bill केला bill. अडिनाला कार्ड. Yes. अडिनाला कार्ड मग केन्ना काडपाचें? आज this is the question I have to take. First week of assembly. Speaker sir, with due respect to the honorable chief minister, where is the bill? There is no bill that is tabled. If that bill was tabled, you would have told me that you speak during the bill. Today there is no bill because of we are going to Speaker continue sir, questioning. honorable member has raised the issue, has asked a question. I have replied to his question, saying that we are going to get the bill, and when the bill comes, we are going to discuss it. It's simple as that. Yes, Speaker sir. Then plenty of time. Speaker sir, right now, nothing stops us from discussing this. No, when we are bringing the bill. Ultimately, I just make 2 points. ultimately to sort out all these issues, we need to get the bill. On a joint Yes. argument. No, it is without bill, you can do nothing. Without bill, you can do nothing. Just for 1 minute. Yeah, take. Honorable Speaker, I just make 2 points. आमचे रस्ते, like I'll give you example, पोंबुर्पा एकशी, their roads are narrow. Houses पहिले आशिल्ले ते. आता तुम्ही रस्ते RP Because sir, this can be discussed afterwards when the bill is No, brought. but where is the It's useless to bill? discuss this thing. People have reconstructed over existing houses. कोणागे घर आम्ही जमीन फुडल्या सर्व discuss आम्ही now. ताजेरी सोल्युशन हाडटा आयजूच कॅबिनेटान हाडटा फुडल्या विकान तुमकां बिल दिता फुडल्या विकान दियात आमकां. Get bill, we discuss during the bill. आम्ही ट्यूसडे बिल दिता Yes. We discuss during the bill. Next question, say Ruza Fernandez. Because sir, ही सारखी ना ही मर्यादा. मर्यादा. follow करतो. मर्यादा. मर्यादा घटना. पुरुषोत्तम. Because sir, question 3C, 3C. will the Minister for Revenue be pleased to state whether the government is aware of the Swiss gate, Ram, Ram. the 4 pillars monument Hello. तुझाच रे. Yeah, I know. Answer as per your side. is in dilapidated condition, whether the government is aware that the Swiss प्रश्न gate is विचार. in danger of विचार collapsing पासून at any time. What steps the government has taken to resolve the same? Because sir, म्हाका reply दिलेलो आहा, the Swiss gate near 4 pillar monument belongs to the tenant association and is not in dilapidated condition and does not pose any imminent danger of collapsing. Because there is wrong answer दिलेले आहा. म्हाका दिसता हो पळय कोण आतां सर्वे करपाक गेल्लो, इन्स्पेक्शन करपाक गेल्लो, आयज आतां थिंगा वचोंकूच ना. हे पर्सनल हांवें पळयलेलें आहा आनी 20 वर्सां फाटीं टेनंट एसोसिएशनान आमचे लेट आमचे ऑनरेबल म्हाजी मामी मिनिस्टर MLA साडगरूस तेन त्या टायमार टेनंट एसोसिएशनाचे आयकून हिंगासर बीम घातलेले व्हडले बीम घातलेले आनी ते बीम आतां कॉलेप्स जाल्या. कॉलेप्स जाले बेंड जावन फातर तेंचेर वयल्यान देंवलेले आहा आनी त्या टायमार रोडाक बुराक पडलेले बेश्टे टेम्पररी वयल्या वयर ते पॅचअप केलेले आहा. म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो पर्सनल थिंगा वचोंक ना पळोवपाक आनी तो तर पळयत जाल्यार ताका गमतले कितल्या डेंजराक आहा पळय ती. ही कशेय भाशेन जावंकूच जाय जाल्यार ती केन्नाय मोडोंक शकता. असो केन्नाय हेवी रेन जावं कितें बरो लोड पडलो जाल्यार मोडोंक शकता. प्रश्न आनी विचार. ताणें म्हाका हेजेर एश्युरन्स दिवंक जाय की माणूस बांदतलो म्हणून. कित्याक की इम्पॉर्टंट आमच्या लोकांचे हो डिमांड आनी लोकांनी म्हाका सांगलें घाल म्हणून. Speaker sir, first of all, I would like to, I will admit that I have not personally visited the site. Now, a note was received by, from the honorable member by the Mamladar on 8/5/2025. You had written a note to the Mamladar regarding the same Suez gate. I just listen. The Mamladar, on that day, the Mamladar directed the Talati of Kalapur to inspect and submit a report. On 10/5/2025, the Talati inspected the site and informed telephonically that the vertical pole needs replacement. He informed that the managing committee was not present for the inspection despite intimation telephonically. On 10/5/2025, again, Mamladar telephonically directed the Talati to inspect afresh in presence of the managing committee. The fresh inspection was carried out on 10/5/2025. The Talati informed telephonically that the vertical pole needs replacement. On 12/5/2025, the Mamladar issued an order to the Soil Conservation Division
to issue estimate for carrying out repairs as per the proposal received from the managing committee. On 26/5/2025, a corrigendum was issued to the said order based on a written request by the managing committee specifying which door of the vertical pole damage belongs to. On 6/6/2025, the Talati submitted a fresh report stating that the wooden pole of the sluice gate is damaged. On 23/6/2025, estimate issued by Soil Conservation Division Director Agriculture of 88,410. On 8/7/2025, to assess the situation in view of the monsoon, fresh report was obtained from the Talati. The Talati stated that the vertical pole of the third sluice gate is fully damaged. On 18/7/2025, the managing committee, based on the aforesaid estimated, gave a proposal with 3 estimates and check for countersign. On 21/7/2025, the Mamladar countersigned the check and issued the same to the managing committee. The managing committee has initiated the work of replacement of the wooden structure of the vertical pole. So it will be done. ना ठीक आहे सर आता पळय मिनिस्टरान सांगला ते मानशेचे सेपरेट आणि हे रोड कॉलेप्स जाता ते सेपरेट कित्याक लेफ्ट सायडीच्यान पणजे वयताना तेजो मेन कॉन्क्रीट बीम हो बेंड जाला आनी ह्यो पायपलायनी तेजे सगळे कंडिशन बॅड जाल्ल्या हांवें पर्सनली पोंच्यान पळयलेले आहा ते केन्नाय हाफ सायड रोड केन्नाय कॉलेप्स जावंक शकता आता मिनिस्टरान सांगला ते म्हाका मानशेचे केला हांव ते मानता ते मामलेदारान हांवें फोन मारून तेणें मानस ती एक पाट घाल्ली आणि सेकंड टायम म्हणल्यार तेका सेकंड टायमूय ती आतां करूंक लायल्या आनी वयल्यान ते मानशेकाराचेरय तेका सांगलां तेका काडचो म्हणून टर्मिनेट करून ते मानस पासून ती तेच्या हातीन दवरची म्हणून मामलेदाराच्या मात हे क्वेश्चन जे घातला हांवें ते मानशेचे घालना रोड कॉलेप्स जावपाक आख्खेच मानशेचे ते इम्पॉर्टंट म्हाका तेजेर म्हाका इन्शुरन्स जाय हे कशे भाशेन म्हाका हे जाल्ले कित्याक केन्नाय ती असो ते मोडले जाल्यार आमच्या गांवांत सारके प्रॉब्लम जातले आनी लोकांक तिन्या वाटूच जायची ना पणजे वचपाक हे इम्पॉर्टंट म्हाका मातशें मिनिस्टरान इन्शुरन्स तेजे दिवचे There is a structure, I think, concrete structure on the opposite side of the road. Yeah. I think that is damaged. Yeah, that is damaged. Yeah, damaged. So we have already returned to the PWD department, and estimate, basically, I think they have submitted the estimate for the same. I think work will be carried out soon. I assure the honourable member that that we will look into it and get the work. कितें आसता स्पीकर सर ही जी आतां बँड आहा न्ही आतां पळय आतां टोटल स्विस गेट पळय आतां कॉन्क्रिटान बांदल्या ती रिपेर वा म्हाजे हिसपान ती करून फायदो ना कित्याक न्हू ती सारकी न्यूच बांदूंक जाय ते म्हाका इन्शुरन्स जाय कित्याक ती आख्खीच बांदून सारकी घट करून जाय कित्याक ही 100 years ओल्ड आनी सारके फातोरबा तेजे देंवलेल्या तेच मातशें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका इन्शुरन्स दिवचे हेजेर. Speaker sir, I assure the honourable member that I personally will tell you the date. We will go and inspect ourselves, and I will call the concerned officers basically to do the necessary. या ओके मातशें बेगीच करूया इमर्जन्सी. नेक्स्ट क्वेश्चन थँक्यू. Thank you. उल्हास स्पीकर. Speaker sir, this question is pertaining. No, Speaker sir, this question is pertaining only to Santa Cruz. No, you cannot, because it is only as far as considering. It is only for Santa Cruz constituency, and it is particular regarding that sluice gate itself. He will speak with Santa Cruz. 4A. आणि स्पीकर सर गेंदे मरे तो आमच्या अंतिना झाला किती जाते 4A. सर तुम्ही बसून आन्सर दिला आता सप्लिमेंटरी लागणार मरे रे. ही लास्ट पर्टेनिंग टू Santa Cruz. What stop him? हे किती आता तुम्ही स्टार्ट अलेक्स सर तुम्ही बसून आन्सर दिला It is only pertaining to that only. एकदा कॉल केलो स्पीकर सरान कॉल क्वेश्चन कॉल It is करच्या पयलीं it सांगपाक is जाय. pertaining to his नंबर आलो ते गाणी किती सांगू आपण फोन मारो अरे स्पीकर सर किती दौड मात्रे बस जिताव अरे तो विषय असा नाही फक्त सांता क्रूज इल्लोच विषय असा म्हणून हांवें नेक्स्ट क्वेश्चन कॉल केल्लो सर. येस स्पीकर सर म्हजो प्रश्न आसलेलो whether the government proposes to constitute separate family courts under the Family Courts Act 1984 in each taluka of Goa. If so, the details thereof. If not, the reason. Speaker sir,
त्यांचे स्पेशल कोर्ट असं स्थापन करपाची गरज ना अशें म्हटलां. पूण स्पीकर सर, म्हजो एक आयचो जो अनस्टार क्वेश्चन आहा तेजेर हांवें विचारलेलें की तालुका वायज टोटल नंबर ऑफ मॅरेज डायव्हर्स रिलेटेड पिटिशन फायल्ड इन द सिव्हिल कोड अक्रॉस द स्टेट इन द इयर 2022 to 2025 जून. म्हाका आन्सर दिला की जवळ जवळ 2954 केसी रजिस्टर जाल्या. दुसरो हांवें प्रश्न विचारलेलो की कितल्यो केसी पेंडींग आहा म्हणून. ते म्हाका वेरियस कोर्टान जवळ जवळ 2237 केसी पेंडींग आहा म्हणून. आणि हालींच स्पीकर सर 16 जून मराठी गोमंतक पेपराचेर संपादकीय एक लेख येयल्लो, तितून थोडेशें हांव ते वाचता. राष्ट्रीय सरासरी 1% असताना गोंयात हे प्रमाण 5% पर्यंत पोहोचल्याचे यापूर्वी निदर्शनास आले आहे. 2020 ते 2030 जून या कालावधीत 29,000 विवाहापैकी 1,200हून अधिक घटस्फोट झाले आहेत. महिन्याला सरासरी 25 पेक्षा अधिक जोडपी वेगळी होतात. दुसरे म्हणटा की डॉक्टर आमचो लेट फ्रान्सिस डिसोजा कायदा मंत्री असताना त्याने कुटुंब न्यायालयासाठी खास प्रयत्न केले होते, त्यानंतर काहीच झाले नाही म्हणून. आणि सध्या देशात 700हून अधिक कौटुंबिक न्यायालय कार्यरत आहेत. दुर्दैवाने गोवा त्याला अपवाद आहे. सध्या घटस्फोटाच्या केसी दिवाणी न्यायालयात हाताळल्या जातात. मुळात न्यायालयावर बराच ताण त्यात अशा केसीचा भार पडतो. तेथे निकाल लागण्यास विलंब होतो. तोवर पालकत्व भरणपोषणाचे मुद्दे रखडतात. न्याय मिळण्यास उशीर होतो. मुलाचे हित दुर्लक्षित होते. या समितीवर जबर मनस्ताप होतो. स्पीकर सर, म्हजें म्हणणें की तुम्ही असे स्पेशल कोर्ट स्थापन करपाची गरज ना अशें म्हटल्यार, पूण फॅमिली कोर्ट्स और rules are framed in Goa, but till date there is no family court established in the laid down in the family court in Act 1984. States like Sikkim, with very less population, have established family courts which helps resolve family disputes. A separate family court will ensure time-bound focus of cases like divorce, maintenance, domestic violence, child custody and property related matter. स्पीकर सर, माझा प्रश्न आहे की ह्यो ज्यो केसी पेंडिंग असल्या कारणान जो कोण केस घालता घटस्फोटाक ताका डिले जाल्या कारणान जरी ते 5 वर्सां 6 वर्सां 7 वर्सां जर केसी ज्यो फुडें गेल्यो जाल्यार ताका जो कोण दुसरं लग्न जावपाक शकता, जावं ती बायल जावं दादलो, आनी ते डिले जाता. आनी त्या खातीर म्हाजो प्रश्न आहे की तुम्ही ह्यो केसी जर तुम्ही सेपरेट कोर्ट केलो जाल्यार त्याचा बेगीन निकाल लागतलो. जर जायना जाल्यार तुम्ही विकाक एक डे तरी हे केसी घेवपा खातीर तुम्ही दवरपाक जाय अशी माझी प्रश्न केसी वाडत आसा. तुझो प्रश्न विचार. तुम्ही मिनिस्टर तुम्ही ह्या खातीर करतले काय ना, इतलेच म्हाका आन्सर जाय. Because, sir, as per the guidelines of the High Court, it is said that these family courts are a need where the population is a minimum 1 million people. As far as in each district, as far as Goa is concerned, that 1 million criteria Goa does not fulfill. So point number 1. Point number 2, as far as the cases are concerned, you see, we are in the government has sanctioned 74 fresh positions for judges. So once those are appointed, if the situation demands, definitely we will appoint some family courts. But upon appointment of the 74 new judges. स्पीकर साहेब, तुम्ही सांगला ते बरोबर आसा, पूण एकूच मिनिट. आम्ही गोवा मॅट्रिमोनियल केसीस गोंयान ज्यो आसा पळय न्ही त्यो हँडल बाय द सिनियर डिव्हिजन ऑफ द सिव्हिल जज डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, while the domestic violence and child custody maintenance cases जो are adjudicated by the civil judge and the judicial magistrate at a taluka level, जो cases जाता. That is one. Family Court Act according to the 1984 enforced in Goa is 16/4/1990. हाज्यानुसार म्हणजे it is a होदाय म्हटलो, but matrimonial cases decided by the 10 courts altogether. There is a 33 courts in Goa at present for the matrimonial related cases in the child custody, domestic violence maintenance. Okay, government and recently law 6/6/25 एक administrative approved 674 judicial court आता मिनिस्टरान सांगला त्या प्रमाणे केला. हे एकदा त्याचे सगळे झाले काय मागीर आमकां बाकीचो विचार करूं येता.
एट प्रेझेंट रायटली तेंच्यांनी सांगलां तशें मिनिमम 1 मिलियन लोक जर आसत जाल्यार वेगळो कोर्ट आमच्या दोनूय डिस्ट्रिक्ट धरले सुद्दां जरी आसत जाल्यार इट इज नॉट पॉसिबल त्या ती वेगळो फॅमिली कोर्टाची अशी स्पेशली गोंयांत गरज ना बट तूं म्हणटा ती गजाल एक करया की डायवर्स केसीस वाडत आसा तेका लागून प्री मॅरेज कावन्सिलींग हाजोय विचार सरकार मदीं करताले प्री मॅरेज कावन्सिलींग मदीं हाजो म्हणजे मदीं ताका परत लोकांनी परत विरोध केलो आनी कितें केलो लोक जायते इट इज फाटले फावटी लॉ मिनिस्टर बाब निलेश आसतना तेणी कन्सेप्ट मांडलेलो की प्री मॅरेज कावन्सिलींग हें जावपाक जाय आनी तें जर जालें आसत म्हणजे हांव एक विचार सांगता सरकारान अजून डिसिजन घेवंक ना जाल्यार लगेच फाटल्यान जर छापले फाल्यां सरकार आतां प्री मॅरेज कावन्सिलींग लग्नाय खंय तरी लोकांची बट ही काळाची गरज आसा कारण हे जर पळयत जाल्यार तो कन्सेप्ट हो आहा पळय न्ही हो बाकीच्या फॉरेन कंट्रीनी आसा की प्री मॅरेज कावन्सिलींग जावपाक जाय हांव बाकीचें म्हणना ओके हेची गरज आसा तें जर जालें आसत जाल्यार तूं म्हणटा ते डायवर्स केसीस कमी जावपाक शकता कारण जो पर्यंत दोगांयचे विचार जुळना तो पर्यंत लग्न जावप योग्य न्हू हय काय ना हें कावन्सिलींग केल्या उपरांत एकदां तेजें ठरू शकता म्हणून तेजोय विचार आमी फक्त जाल्या उपरांत कितें करपाचें हाजो विचार करच्या पेक्षा तें जावच्यो न्हू हाजोय प्रयत्न करप तो तितके गरजेचो निदान विकली एक दीस तरी ह्यो केशी घेवपाक सॉल्व करपाचो प्रयत्न करचो अशी म्हजी विनंती आसा बरें आमी कन्सल्ट करता श्री दिनेश काब्राल स्पीकर सर जे ऑनरेबल कलीग बाब उल्हास सुवेकरान सांगला ही गोष्ट खरी आसा आनी म्हजें एक मंत्र्याक रिक्वेस्ट आहा सब रजिस्टर ऑफिस तेजे अंडर येता हे जे फॅमिली कोर्ट जे आसा हे फॅमिली कोर्ट डिस्प्यूट जातरी फॅमिली कोर्टान वचपाक हो संकल्पना हे क्वेश्चना भितर आसा म्हजें एक सजेशन आसा की सब रजिस्टरान जेन्ना सगळीं लग्नां आसा लग्नां काजरां निखा ही सगळीं सब रजिस्टरान रजिस्टर जाता थंय खंय तरी एक प्रोविजन करपाक जाय बिफोर रजिस्टरींग बाबा ही गोष्टी जशें हॉनरेबल सीएम जाला की कावन्सिलींग करपाक जाय म्हजें एक सजेशन आसा की फॅमिली कोर्ट मागीर लग्न जातरी झगडी करतरी तेजे म्हणजे बगल्यान घालतरी येवं नाका लग्न जावचे पयलीं बाबा कितें तरी ह्यो गो बायलाच्या संबंधान हे फुडें तुमी हे पाळटले काय ना ह्यो गोष्टी सब रजिस्टर ऑफिसान मिनिस्टरान करतलो हे सजेशन म्हजें आसा बिफोर गेटिंग मॅरीड बिकॉज फॅमिली कोर्ट हेज रायटली पॉयंटेड आउट अंडर द गायडलायन ऑफ द हॉनरेबल हाय कोर्ट सुप्रीम कोर्ट दॅट 1 मिलियन इज नॉट इन गोवा गोवान आमचें पॉप्युलेशन आसा 16-17 लाख 17 लाख फूल गोंयान सो म्हजें एक सजेशन हॉनरेबल मिनिस्टर फुडें कन्सिडर करूंक शकता काय कितें सब रजिस्टराचे पयले मॅरेज दोगांय येता फॅमिली येता आवय येता बापूय येता सगळीं येता सोयरी येता हार घालता आनी कितें घालता आनी चालू उरता सो 1, 3, 4, 5 minutes session with a counselor every time whether he will consider this so that we have less problems as pointed out by my colleague in some Marathi newspaper that there are so many divorce cases so a suggestion consider kartale or na the honorable minister sangje we will study the proposal. thank you येस श्री डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी स्पीकर सर म्हजें एकूच सजेशन आसा ह्या कोर्टान जशे केसीस गेले कोर्टान एकदां गेले काय कशें आसा सगळ्यांक एक हें आसता की हाका कितलीं वर्सां लागतली ती खबर ना त्या कोर्टान मिनिस्टर सरान एक हांव रिक्वेस्ट करता की फॅमिली कावन्सिलर म्हणून अपॉयंट करपाचे आज आमचे कितलेशेच भुरगे कावन्सिलींग करता ना इन द कोर्ट वेन द गोज म्हणजे कशें आसता मायंड चेंज जायत आसता आज आमी झगडली कोर्टान फायल केस केली आज आसा बदलू शकता न्ही तुका मायंड बदलत आसता सो डेफिनेटली कावन्सिलींग वील हेल्प रिड्यूस जातले कोर्ट केसीस रिड्यूस जातले काबराल कितू उलयत रे इन्सान दे मरे सगळे तूच आन्सर दिता Justice delivery on time. हे आख्खे गोया not only these courts, all courts we are failing to give justice delivery on time. आणि हेजेर एक रोड मॅप तयार केल्यार बरें की प्रत्येक कोर्टांनी कसले रिफॉर्म हाडले आमी कितें रिक्रुटमेंट करपा जाय कसलो स्टाफ घालपा जाय आनी हे उरले आयते हे टर्म आत उरला हे बजेटाचे आमी कितें कोतले वी डिमांड फॉर अ रोड मॅप सांगता विषयाशी संबंधित उलयले प्रश्न सांगता we demand for a roadmap in order to improvise our stand as per the India Justice Report 24 and 25. हे स्टँडा प्रमाणे गोंया जस्टिस भरपूर लेट मेळटा सो हे स्टँड वयर काडपाक आमगेले गोंय सरकारागेले रोड मॅप कितें Speaker sir, we are discussing family courts. Yeah. We have not come to discuss roadmaps.
However, I have said that government has given approval for 74 posts, fresh new judges. Once those are appointed, we can toy with the idea of appointing judges for family courts. Yes. Yes. Shrimati Dilayal will go. Next question. 5. 5A. Answer as Sir, this is regarding the dredging of our Shapara river, sir. From day one of assembly session, from the time I have become MLA, I have been requesting the Honorable Minister की आमचे शापोरा रिवर ड्रेजिंग करचे म्हणून. तिसोर सर आमच्या नुस्तेकार भावांक they have to wait for hours together to enter the sea, and then once they are into the sea again for hours together to come back to the jetty. High tide येवपासून तांकां रावंक पडटा सर. आता टेंडर कितल्याच फावटी केले, लास्ट टेंडर केला तेन्ना this was की ती रेंव त्या कॉन्ट्रॅक्टरान विकची म्हणून. Then it was sent for testing and it was found non-commercial favorable. So आता हांव रिक्वेस्ट करता, आता कितें टेंडर फ्लोट केला तितून तो क्लॉज घालचो न्हू, बिकॉज इट्स ऑलरेडी बीन सीन that sand has no commercial value. आता म्हाका फकत आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडल्यान कळोंक जाय तुझे वर्क ऑर्डर म्हाका केन्ना मेळटले, की 3-4 फावटी टेंडर केले आनी आमच्या नुस्तेकार भावांक खरेंच त्रास जाता to go across into the sea and to come back to the jetty. Work order केन्ना दितलो तेच सांग सर for dredging. It was my intention, that of the government, to save some 7-8 odd crores by accepting a proposal from Alliance Transline LLP to extract the sand or dredge the sand and sell it. Unfortunately, the party failed to initiate anything. So we have now moved a fresh tender, which was moved on 23rd July 2025. Opening date of the tender is 12th August 2025, and I assure you that this dredging would be completed before the next season. Next season म्हणल्यार season केन्ना? College this October, coming October, you'll finish with the dredging. Thank you very much, sir. Thank you. Nilesh Kapur. Because Honorable Minister Sangla is very committed to do it on the floor of the House. माझी एक रिक्वेस्ट आहे, छापरा रिवर जसे आमचे साल बाकीचे खूप रिवर आहेत, ड्रेजिंग जे कन्सर्न आमचे MLA प्रश्न मांडला की when the fishing vessel enters there is a problem आणि Captain of Ports has his own dredger. Why don't they at the moment for these small areas dredging by the time final work order at least those stretches where the vessel is coming inside, why doesn't the captain with his own dredger remove this dredging material and make the way cleaning? Whether this suggestion Honorable Minister will consider? I think I have discussed this proposal with the department officers, but they have certain technical restrictions, if I may put, based on the vessels that we have. As such, we have not been able to implement it. In fact, the reason I discussed, because our honorable member Delilah, whenever she meets me, she says dredging. But I don't think it's feasible. No, Speaker sir, माझे एक फक्त सजेशन आशिल्ले, Captain of Ports has a स्वतःचो dredger असा. No, I'm saying the dredges that we have are not suitable for
to undertake this. Not today. Sir, no, sir, Speaker, sir, treasure, master technical knowledge maka asa, this I will suggest, it's not that you have to do it. Fishing vessels, draft of this fishing vessel, what she is speaking which come inside is hardly 1.2 meters, 0.80 or 0.1.5, and your treasure can go up to 4 meters, Speaker, sir. So I'm sorry, but I feel that you should look into it, Speaker, sir. At least. I'll again get the issue studied. Yeah, thank you. Speaker sir, the question raised by my colleague, Madam Delilah Lobo, is interesting. Because in part A, the reply states that this contract was given on nomination basis. We have seen awardings on nomination basis in Kala Academy. Kala Academy am zal te choila nomination basis choi. Ani substandard work, corruption, हे सगळे जाल्ले. Now this work, the party जे काम nomination basis दिला, has he willingly offered service at no cost? मुझे ते आपणे सांगितला आपण zero costaचे कोता. मुझे no cure no pay मुठे ते भाषेन. सारखे झाले जाल्यार पयशे हारी कोतले, ना जाल्यार सारखे झाले ना जाल्यार पयशे हारी करपाना. अशें म्हूण सांगितला no cure no pay basis. ताका लागून ते nomination केले काय. But subsequently moved out citing commercial non-viability. म्हणजे तेणे पयलीं सांगलेलें की आपण फुंक्या कोता आनी मागीर जायना म्हूण भायर सरलो हे नॉमिनेशन केलें तेन्ना. सो हेजे गव्हर्मेंटान आमकां कितें जाल्यार आन्सर दिवची आनी हेजी आमकां एश्युरन्स दिवची हे मुखार कितको व्हरपाचें. पिका सर अजस ताका सांगता ताच्या पयलीं जो तो दुसरो काडटा पळय न्ही ती पयलीं सँड तेणी काडून तेणीच सँड माणसाचें परमिशन घेवन विकप ह्या हेजेर दिल्लो तेन्ना तो नॉमिनेशन बेसिसचेर दिल्लो. ताज्या उपरांत टेंडर प्रोसेस कंप्लीट केलो आनी दुसरो टेंडर जो आहा पळय न्ही तो दिलो आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टरान आतां जेन्ना पावस सुरू जावपाक आयलो म्हणजे मे जुनान तेन्ना तेणी आपले हात वयर केले आपल्याच्यान आतां काम ना बट ते डिटेल टेंडरा बी काय नाही हेजेर नॉमिनेशन बेसिसाचेर तेच डिटेल आहे. आतां जो आहा पळय न्ही तो फ्रेश टेंडर करता आनी ताज्या उपरांत तिका ऑगस्टान 12 ऑगस्ट काय कितें तरी तेजी येतले टेंडर फ्लोट करतात 12 ऑगस्ट वर्क ऑर्डर दिवपा खातीर टेंडर क्लोज जातलो. नो बट दॅट मीन्स हे पयलीं नॉमिनेशनाचेर तूं काय उलोवपाक सोदना. नॉमिनेशनाचेर जेन्ना स्पीकर सर दिल्लो तेन्ना ताणें दिल्लें की आपुणूच ड्रायज करता आपुणूच सँड व्हरता म्हणजे आमकां गव्हर्मेंटाक पे करपाचें नाशिल्लें आमी फक्त मॉनिटर करपाचें आशिल्लें कितली मिटर तो काडटलो आनी हाजेर. ताज्या उपरांत ताणेंच मागीर दिलें जेन्ना सँड जी आहा पळय न्हू ती यूज करपाक शकना ताणें बरोवन दिलें की आपल्याक इट इज नॉट पॉसिबल. त्या टायमार सरकाराक खर्च आनी नाशिल्लो नॉमिनेशन दिला तेन्ना. बरें हे रिप्लायाचेर दिलें ना. सो ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस एज आन्सर मातशें थिंग घालतो. Yes, sir. Sri Vijay Sir. For a time pass. Next question. Sri Vijay Sir. Speaker sir, LQ 6A. 6A. स्पीकर सर, आमचो मित्र बाबूश मनसरातान ह्या जुवारीच्या लँड स्कॅमाचेर खूब उलयलें, कांय केलें ना आनी ते लँड स्कॅम वाडत आहा. स्पीकर सर, एक आमच्या हावजान आमी गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 डेटेड 15/4/1961 अमेंडमेंट ऑर्डिनन्स 2024 म्हणून पास केलें. हें अमेंडमेंट कितें? हें अमेंडमेंट अशें म्हणटा की कुमुंददीची जमीन एक पर्पजाक जे दिल्या अंडर अफ्रामेंट कॅनॉट बी यूज फॉर एनी अदर पर्पज. स्पीकर सर, ही जी जुवारीक जमीन दिल्ली हो अफ्रामेंट कुमुंददीचो गिवन फॉर वॉट पर्पज? पर्पज वॉज नॉट टू मेक प्लॉट्स, लोदान प्लॉट करचे आनी कोणे प्लॉट करचे, हे प्लॉट करपाक दिवंक नासलो. स्पीकर सर, हे 50 लाख स्क्वेअर मिटर भाऊसाहेब बांदोडकरान तांकां दिल्ले एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपाक, इंडस्ट्रियलायझेशन जावपाक, आनी हांगा प्लॉट करून चालूच आहा, फूल ऑन प्लॉट चालू आहा. स्पीकर सर, उत्तर अशें दाखयता की सनदी दिल्या आनी सनदी फुडल्यो दिवपाच्यो आहा ते येवंक ना म्हणटा, ते चलन दिवंक ना म्हणून. पयले म्हाका तूं एक एश्युरन्स दी. पर्पज हॅज बीन चेंज्ड. पर्पज गिवन वॉज इंडस्ट्री, नाव इट इज गेटिंग टू सेटलमेंट. सनद दिवचो ना म्हणून म्हाका एश्युरन्स दी पयले. कित्याक ना जाल्यार तुमीच कायदो हाडलो 2024 तुमीच कायदो मोडटा म्हणून सांग म्हाका. जुवारीच्या मोगान तुमी कायदो मोडटा, तुमीच केल्लो कायदो मोडटा म्हणून म्हाका सांग. The amendment what we have brought into 2024, it is perspective. It is not
No, you are the sands which you haven't given are also No, so that is prospective. the I know the law. This doesn't- Otherwise, law minister this- can this give further am- this or This that. amendment what we has brought doesn't imply as far as the Zuari is concerned. So why? Why? No, no, because what is the Why no? this has this amendment you have stands not from the said day. anything about Zuari. No, no, in the ordinance. this amendment stands from the day when this amendment was brought into force. Alright. Any land henceforth, that is the decision. But now with the sands which you haven't given, Yeah. it is henceforth, no? No, no, but no, not question of the thing. I said any land which was given by the comunidad in after this. Because sir, It- तो it- it says 2024 that. ऑर्डिनन्स पळय तूं तर कित्याक हा ओरिजिनल अफ्रामेंत कित्याक दिल्लो ते पर्पज तुज्यान चेंज करून जायना ते- तूं आतां म्हाका उडाव नाका तूं जुवारी खातीर दुसरो कायदो हाड की आमी जुवारीची लुटून दिले म्हणून चल खावूंक दिली म्हणून जमीन बाबा, कायदो हाड बाबा, जुवारी इतले उरलो आमी आतां एक कायदो करपाचो Speaker, 50 लाख स्क्वेअर मिटर Speaker, जुवारीक दिले म्हणून कायदो हाडा Speaker तेच sir, मेजॉरिटी Speaker sir, Zuarik and Kitle Manikand ulla? relation is now. So where is the question of? No, I am asking you a specific question. You said 2 sanads are remaining because they have not paid each other. You give me assurance that those sanads will not be given. No, no. See, as far as Zuari agrochemical is concerned, Yeah. Zuari land has already been sold. Are? And there is a sale deed. They are the owners of the land. No, no. When you said gave an answer here, Yeah. and you said you are seeking the advice of Yes. Advocate General We have seen- Silman Kuel Perez. Yes, yes, yes. Advice was taken, and you went to another advocate. Yes, yes, But yes. that advice was not in your favor No, no, no. because you all wanted to give this land to Zuari, Where is the question and of? you all wanted to sell it out. This is where the is the- biggest scam where- in modern Goan history. Speaker sir, where is the question of? सगळ्यात व्हडले स्कॅम आहे हातून Speaker गोंयचे sir, where is the question of टोटल gifting? जितले डेट आहा ते क्लियर जावपाचे 50 लाख कोटीचे स्कॅम आहे स्पीकर सर Chief, I'll take it. 50,000 कोटीचे स्कॅम सॉरी 50,000 कोटीचे स्कॅम 33,000 का 36,000 चे डेट आहा स्कॅम म्हणून हे आणि कायदे हाडटात जुवारीक जमीन पयलीं विकपाक आमी कायदे तुम्ही हाडटात scam- कायदो कितें हाडलो कायदो कित्याक हाडलो मुख्यमंत्र्यान सांगतो No, म्हाका no, कायदो कायदो दुसऱ्यांक लागता जुवारीक लागता कायदो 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 हाडला असले फ्युचरान जावचे न्हू अरे म्हणून कायदो हाडलो तुम्हीच केलं खबर आणि मागीर कायदो हाडटा हे बरें मरे तुमचें. कोण आम्ही कोणें Because केलें sir, केलें कोंकणी खबर? कोंकणी भाशा सगळ्यांक समजता कायदो तुम्ही कितें हाडटा की अफ्रामेन जो दिल्लो फॉर दॅट पर्पज तो चेंज करूंक जायना म्हणजे तुम्ही ताका चेंज करून सगळें दितात आणि मागीर कायदो हाडटा आनी मागीर प्रोस्पेक्टीव म्हणून सांगता खंयच्या तरेन प्रोस्पेक्टीव स्पीकर सर एक क्लियर कट मेजॉरिटीचो यूज करून कायदे हाडून गोंयचे इंटरेस्ट विकपाचे चालू आहा हावजान हो म्हजो चार्ज डायरेक्ट स्पीकर सर तो जे चार्ज करता डायरेक्ट चार्ज म्हजो स्पीकर तूं सर जाय ती एक्शन घे स्पीकर सर आमी कायदो आमी हाडला हय केन्ना हाडलो जमीन दिता तर व्हडलें जाला म्हणून हय हाडलो. बाबा, जमीन व्हडलें जाला म्हणून हाडलो. मागीर कायदो हाडटा बरो आहा तूं स्पीकर सर हे अशा पद्दतीत चल्ला म्हणून आमी हाडलो. अशा पद्दतीन चलयना कोणे तुवेंच चलयना आम्ही कोणें जाले ते तुवें सेल केन्ना जाल्लो सेल आतां जावंक कोणे ना हाडले? 1960 कोणे केले जाल्लो. जुवारीचे स्कॅम कोणे केले दुवारीचो स्कॅम आमच्या सरकारान जुवारीचो सुरू स्कॅम केला, तुम्ही स्पीकर केलो And there is no question of scam here. There is a question of scam. You are just like the government is creating some scam. मंत्र्यान म्हाका उत्तर दिला की आपण एजी मऱ्यान वता स्कॅम आहा म्हणून मंत्रीच म्हणटालो We have taken- आता तो मी we have- नवेच no, no, we नाटक have- पळयला तो मी नवेच म्हणटा अरे तो हे मागीर तेंच करता त्यांनी तूं. तो हे हाय कितें? तो हेच करता तूं. नाही नोविदाद शिकपाची आता ती ना इम्पॉर्टंट ना इम्पॉर्टंट स्पीकर सर पळय स्पीकर सर जशे आतां सूट जाता तशे हे उलयतात we have taken opinion from senior advocate Manor Usgaonkar. Then मनोहर उसगांवकर खंय आसलो तेन्ना aha, नटराजन म्हणून घेतला तुवें that is later on, but we have taken this thing from this thing. We have why you went to Zilman after that we have taken from Zilman also. what did Zilman say What Zilman said? I got the No, opinion no, I will give you the opinion. So what I will does he place- say? I will What does he say? Let me on the table of the house. Yes, sir, on the table of the house. See, I will. Zilman's opinion. I will place the Zilman's opinion on the floor of the house. Yes. That is one thing. What I am trying to say. And then Zilman we'll take it in the revenue demand. Advocate Zilman has clearly mentioned that you cannot take the land back. He has said, been on listen to me, record listen, that let the me land complete. can be taken Let me back if you have the Let will. me complete. He said you cannot. What he has said, you can acquire the land, and we cannot acquire the land. Why? He said to acquire the land. Land doesn't first of all belong to Sir, us. Land you belongs to the place the Communal. opinion- Who has you not place the protected? opinion on Who the has table not of the house. protected the land is not we. Is not the government. Is the Communal should have protected their land. Communal is the minister. Communal basically has failed to protect this land of theirs. Because sir, कोमुंदाजीचे प्रश्न आम्ही कोणाक विचारप हांगा
रेव्हेन्यू मिनिस्टर आमकां इंटरप्रेट कोमनीदाद इज an independent body. Komunidad it is important. Now all this illegal and all construction is concerned. It is not our job. It is their job. What we are trying to now clean. They have created a mess. You It is have not cleaned not us. properly. You have cleaned, सारखे clean केले Yes, clean bold, प्रश्नकाळ बोलचा interest clean bold केला. प्रश्नकाळ आता discussion दी आणि तो table धावतो. जनमानाची प्रश्नकाळ हांवें I सोंपता. will leave the opinion of the gentleman. Yes, yes. काल TCPच्या प्रश्ना संदर्भात जे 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 प्लेस केल्ले त्या संदर्भात विशय आशिल्लो आनी ताचें क्लॅरिफिकेशन आमी आतां दिता अशें सांगिल्लें. त्यामुळे क्लॅरिफिकेशन नंबर 1 पोस्टपोन एलोक्यू नंबर 1C will be answered 1/7/8/2025. Yes. Start question number 3A is postponed to next session. Then start question number 2A, 3B, 20B, 20C will be answered 1/7/8/2025. Unstart allocation number 38, 57, 62, 94, 96, 127 and 134 will be answered 1/7/8/2025. Then unstart allocation number 152 will be transferred to Industry Department. Next, Jurover. हाऊस रुल्स जर पळयले जेन्ना क्वेश्चन कॉल आउट जाता आनी तुमी जेन्ना सांगता पोस्टपोन जालो हें जालें तें जालें म्हणून ताजे मागीर ताजेर डिसिजन घेवंक जाता खंयच्या कायद्यान तें म्हाका मातशें दाखया. एक रुलींग म्हाका दिया तुमी. आफ्टर अ क्वेश्चन हॅज बीन कॉल्ड आउट एंड XYZ इट इज पोस्टपोन्ड इट इज हें कितें नेक्स्ट टर्म कितें सांगलें ताजे मागीर दुसरे दिसा कशें ताजेर उलोवं येता खंयच्या कायद्यान बसता म्हाका मातशें सांगा तुमी. According to me, which rule it falls in, please let me know. How can you reconfigure which question will be answered when, subsequently, after it is called out? कितें senior member तुम्ही सांगा मरे. Jurover Sri Dr. Taranga Shetty. Fear and growing apprehension among the people of Bicholim and daily commuters using the newly constructed main Bicholim bypass due to the repeated landslide occurring along this route. Today marked yet another incident as large rock and boulders were seen dislodged and strewn across the road, raising significant safety concern. This recurring issue has intensified fear regarding the stability of the bypass and the adequacy of its design and construction. Residents are questioning whether the relevant department will take action by penalizing the contractor responsible, as the current situation suggests the road may have been poorly designed. The committee is urging authority to treat this matter with urgency given the potential risk to daily commuters and the broad public. CM sir, त्या रस्त्यार परत जाता. काली व्हडलो हे येयलो. लकीली तो रस्त्यार येवंक ना. आमी ती बॅरिकेड घातली थंय अडकली. त्या रस्त्याचे डे वनाच्यान इश्यू आसा. मातशें पळयात. स्पीकर सर पळयता. Sri Nilesh Kabra. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the cashew farmers as there is an alarming drop in cashew production across South Goa, with farmers reporting nearly 50% decline in this year's season. This is primarily due to unseasonal weather patterns and weak monsoon conditions which disrupted flowering and fruiting phases of the cashew trees. This has caused several distress to hundreds of small and marginal farmers in talukas such as Kepe and Sanghe, where cashew is a key livelihood crop. Whether any compensation or relief measures are proposed for affected cashew farmers by the government is my question. Why? Speaker, normally जे फुलां जाता आनी जळटा वो शेत लायलेले ते पिड्यार जाता तांकां एक कॉम्पन्सेशन आसा. पूण हे फाटी 15 तारखे पयलो पावस पडलो मेयाच्या आनी सिजन असो आशिल्लो मदीं मदीं पडलो आनी तेंची ती फुलां जावपाची जावंकूच ना. वेदर ऑनरेबल मिनिस्टर जे फाटले तेंचे 2-3 वर्सां जाल्ले तितू भितर कन्सिडर करून जे आज ते दिवंक शकना तेजेर कितें ते कॉम्पन्सेशन दितले आनी हे मातशें एश्युरन्स दिवं साहेब. तुमकां तुमचे काणकोणा तालुका आसा हे एश्युरन्स म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान दिवपाक जाय. तो बसला स्पीकर सर उठना हरशी रोखडो उठता तो. Size
ताका डिमांडाची उलोवनी. ओके. बरें ओके थँक्यू स्पीकर. श्री अलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स. अरे म्हणजे आज एग्रीकल्चरचे दिवपाचेच न्ही तुमी. आज वाडला Primary relief for Goans in the US with expired passports. Fear and anxiety among Goans in USA, especially Texas and other areas where Indian passports are expired, cannot travel. The Indian consulate in Houston is not allowing Goans to travel on the travel documents, despite and making the process complicated. And too many documents to prove one's nationality despite showing expired passport. The action the government of Goa intends to take, or rather talk to the central government, MEA, to intervene and give immediate relaxation and provide fast travel document to Goans, and they can come peacefully without any hardships. Because only one point I want to make. Jenna, two things ravta, you are illegal there. Passport expire zali. Police clearance हाडपाक गेलो काय ना ताका भितर उडयतले. So they have to be given. We have done 2-3 cases. We have managed. Chief Minister को उलयन आमी 2 cases and intervene करून दोग जाण हाडले. Directions may be given, especially Chief Minister बरोयनी ओ आमकां जो तर एक हें करूं मेळटा, रिक्वेस्ट करूं मेळटा MEA to allow them to travel. तांगे जो तर कितें पुलीस क्लियरन्स आसा, कितें केस आसा जाल्यार तांकां अमेरिकन एअरपोर्टाचेर तांकां दोतले. ना जाल्यार इंडिया कितें जो तर इश्यू आसा जाल्यार इंडियन एअरपोर्टाचेर दोतले. You give me in writing. Yes. श्री गीता रुलकर. Because the attention of the House is drawn towards the difficulties. आज मराठीमध्ये बोल ना. आयज आणि बोळ घाल मला. The attention of the House is drawn towards the difficulties faced by my Goan brothers and sisters interested in going to Velankani. The trains are always full, and even if one gets ticket, the timing of return journey causes problem. I request the Honorable Chief Minister to take up this issue with the Honorable Minister for Railways and protect the interests of the devotees. Yes. Gobara. श्री संकल्प मुनकर. स्पीकर सर हांव चेक करता रेल्वेकडे उलयता. श्री संकल्प मुनकर. एजंट आनी सॉइल बुकिंग तांकां लोकां दिवं ना. एजंट बुक करता आणि एजंटा दिला बुकिंग लोकां मेळो ना. बरें स्पीकर सर सगळे एंटायर बुकिंग तिकेटीचे विदिन 1 hour ऑनलाइन म्हणल्यार काबार काढला मरे. तू बेश्टो वेलंकनीचे रेल्वेचे जितान काढला. वेलंकनी रेल्वेचे जित्यान हे केला मरे इशू. तू आता बेश्टो वयर सकयल कित्याक तुम्ही काढूंक जाय. हांव एव्हरी इयर वयता म्हणून म्हाका हांवें पळयला प्रॉब्लेम ह्यो. काल ते काढले सर काढला त्याने काल काढले. बसून घ्या सिडम. काल मराठी काढले मग सर काढला त्याने. आज बरं काढला. आज ते बरें काढला. येस. श्री संकल्प मुनकर. Speaker sir, attention of the House is drawn to the concern raised by the people of Mormugao constituency. As in recent time, people have been experiencing strong, unbearable odor emitting during the cargo handling operation at Mormugao port. People fears that the air pollution may lead to severe respiration health issue. Step government intend to take in this regard. Yes. I'll instruct the Pollution Control Board. श्री वीरेश बोरकर. Speaker sir, attention of the House is drawn to the challenges faced by Naik Fulkar Samaj from Madol, Goa for cultivating the zayu known as Madocha zayu, which is indiscernible cultural heritage, and for securing their rightful land ownership. Steps the government intend to take in this regard. Speaker sir, Yes, bro. आम्ही ह्यो जायो तुमकां दिता, मुद्दम हाडलेली आसा. तुमकांय दिता, सीएमाकूय दिता आनी मिनिस्टराकूय दिता. स्पीकर सर हांगा 60 जाण फार्मर आसा जे ट्रेडिशनल आमचे जायो आसा ते कल्टिवेट करता. तांकां स्पीकर सर जो लँड रायट आसा तो लँड रायट मेळना आनी हांव मागता की टेनन्सी एक्टाच्या अंडर जो फ्लॉरिकल्चर आसा हो इन्क्लूड करचो आनी हेरिटेज पॉलिसीन तांकां हें करचो कित्याक 101 वर्साची जी हेरिटेज आसा ती माटोळच्या आमकां प्रत्येक जाणांक हांगा खबर आसतली. हांव मागता की तुमच्यांनी मिनिस्टराक सांगचें की No, I will check on it. You give me the details if you have any. Madoळच्या लास्ट टायम Give me the details if you have any. Give me the details if you have any.
जायो details- हो जायो जो आसा तो गोंयांत खंयच मेळपाचो ना. आणि ते मारिता उजो घालिता शेतकार आमकां शेतकारांक details of land. I हांव will check तुमकां on. सगळे डिटेल दिता. फक्त हांव मागता की एश्युरन्स एक दिवचो की हे प्रोटेक्ट करतली ह्यो जायो स्पीकर सर तेणी त्या फार्मरांक एप्लाय बी करूंक लावचे त्याची अप्लाय Yeah, let us- ना तेणेन अप्लाय केला सीएमान मातशें Apply आयकून अप्लाय केला पण टेनन्सी एक्टान first the tenancy act. फ्लॉरिकल्चर ना म्हाका दिसता रवी नायक बाबाक खबर आसतलें आमच्या मिनिस्टर फ्लॉरिकल्चर इन्क्लूड टेनन्सी Company land. आता फ्लोरिकल्चर टेनन्सी एक्टान येना फक्त शेतां करपाचे येता बेसिकली जायाचे मळे असता पळय तशे पिपऱ्याचे मळे असता जायो पळय जशे रोयता तशे पिपरे रोयतात 3 महिन्यात 4 महिन्यात पिपऱ्याचे मळे असता हय सुरांत ते येस We'll look into it. ना ना तशें न्ही रे तांचे जाय हाका उजो घालतात मरे हो पळय गोविंद गावडे जाणा आसतलो कोण मतदार उजे घालता कोण घालता उजे? ना रे सेटल जावंक उजो कोण घालता? देर इज अ डेव्हलपर मागीर दी Speaker, sir, reconstruction of birth, attention of the house is drawn on difficulties faced by the general public. Sorry. repeat that you can give it afterwards Speaker, sir, attention of the house is drawn on the difficulties faced by the general public in obtaining birth certificates for birth registered during 1960s and early 1970s. Despite applying through on the online portal of reconstruction of birth records, many applicants face challenges. In several cases, people are compelled to travel to Panjim or Margao offices, which causes inconvenience and frustration, especially among senior citizens and residents in rural areas. I urge the government to streamline the process and establish a proper mechanism to assist citizens in resolving such issues efficiently. Speaker, sir, here is a very genuine case. कित्याक समज जर तुमकां रिकॉर्ड ना बर्थाचे तांकां रिकन्स्ट्रक्ट करपाक द बर्थ सर्टिफिकेट यू हॅव टू मेक अ सम प्रोसिजर अदरवायज तांकां पॉयंट मडगांवसून पणजे धाडटाय पणजेसून हिंग धाडटाय कांय जायना आनी बिकॉज आमगे आतां गोंयकारांक जायत जाणां बर्थ सर्टिफिकेट मेळनाय आनी दे से इट इज नॉट फावंड बट वॉट इज टू बी डन हाऊ टू रिकन्स्ट्रक्ट दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट I'll check. ओके श्री कृष्णा सागर. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of people regarding the day-by-day environmental degradation of the once famous Kharivada beach in Vasco, harming not only marine life but making it as an eyesore for the public. This beach has been left unattended in spite of my repeated request to save this once iconic beach, requesting Honorable Minister for immediate intervention to safeguard this beach. Speaker, sir, हो विषय हांव गेले कितले टायम काडत आसा पूण थंय मरीन लायफ तर एफेक्ट जातात पूण तो बीच पसून टोटल पिड्ड्यार जाल्लो आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन दोगूय जाणांक लागता बीच म्हणून टुरिजम लागता एनवायरमेंटूय लागता सो एनवायरमेंट तुमचो बीच क्लिनिंग कॉन्ट्रॅक्ट सगळे कडेन आसा तेजे 2 बायलां सपोज थंय घाली ऑन एवरेज बेसीस जाल्यार तो क्लीन जातलो. स्पीकर सर, खारीवाडा बीच आमचे आमदार बाबदाजी सागर विषय घेत आसा थंय फिशींग कम्युनिटी थंयच रावता. फिशींग कम्युनिटी सगळ्यो बोटी हाडून बिचार दवरता आनी ते जे काम करता थंय तांचेच सगळे थंय पडिल्ले आसता. ताका लास्ट टायम सांगलें बरोबर या तूं आमकां हेल्प कर ते फिशींग कम्युनिटी जाग्यार घालपाक तुजो पूर्ण बीच क्लीन करूंक मेळटलो. मिनिस्टर डेफिनेटली या तूं केन्ना सांग. सर हांव हें 0 आवर सांगोच पयलें हांव एकूच सांगूंक सोदता 25 जुलय 2024 हेंच 0 आवर घेयल्लें 25 जुलय 2025 हेंच घेता आनी 2 वर्सां हेंच घेवपाक लायना काय हे बजेटाक कोण काडया हें कितें सांगत तें. Fear and anxiety in the minds of every person as there is a high risk of accidents near Orlim Impala Junction where there are pavement blocks which have been exposed and several people have fallen down and department does not even rectify after we speaking on the floor of the house and knowing the fact that this allows accidents to continue. Immediate new pavement blocks to be taken up, this job to be completed on suo motu basis without priority letter because speaking in the house means it is priority आणि priority letter खंयच दिवपा जाय. हिंग उलयले आनी हिंग आयकिले सगळ्यांनी ताका लागून तेंचे नदरे हाडले PWDचे आनी ताका लागून हें काम जावपा जाय आनी हें जर तर हिंग उलयन जर तर काम जायना आनी प्रायोरिटी वॉट इज द डिफरन्स बाय स्पीकिंग हियर. ताबडतोब मागता की बिफोर नॉट गणेश बट एटलीस्ट बिफोर दिवाली वर्क ऑर्डर जावन
हे म्हाका पेवमेंट थिंगा सेफ जावचे ताकी लोक आनी एक्सिडेंट जावचे न्हू म्हणून. श्री क्रूज सिल्वा. Speaker, sir, I rise to express the deep concern and growing anxiety among the residents of Velley constituency due to persistent leakages and deteriorating condition of aging water pipelines. These decade-old pipelines, many of which have not been replaced, and are severely corroded and prone to frequent ruptures. This has resulted in critical low water pressure and recurring scarcity, especially in areas as Velley, Ambedi, Sanjay DRL, Digarpalli. The tendered work for replacement of old pipelines from Padribad to Mall in Sanjay DRL, which was sanctioned by Public Work Department, has not yet been received a work order. The delay in issuing this work order is directly impacting water supply to Mall and surrounding wards in Sanjay DRL, where residents are struggling to meet even basic daily needs. I urge Honorable Minister for Department of Drinking Water to immediately issue the work order for the Padribad Mall pipeline replacement, expedite commencement of the project to prevent further hardship, present a timeline for upgradation of infrastructure and pressure stabilization across Velley. The people of Velley deserve a reliable and dignified water supply. I request urgent intervention to restore public confidence and safeguard their essential services. The speakers are noted. Our instructions. Sir, Master assurance due this ही पायपलायन कितें आतां 2 वर्स जालीं फॉलो अप करता तेजे मातशें वर्क ऑर्डर दिवपाक दिवपाक Yes. Sri Praveen Adekar. Speaker, sir, I would like to mention the following. The Mopa International Airport is constructed on the Mopa plateau surrounding by village, namely Mopa, Ugya, Amere, Paraswada, Warkand, Kasarwanda, and Sandil. The water from the top of the hill rock is discharged to provide outlet at the various places, namely Amere, Warkand, Kasarwanda, and Purva village. The water resource development has constructed and developed Nala for outlet from Ambere village. Similarly, it is proposed to develop Nala starting from outlet at Ugya, Kasarwande, Warkand village so that water can be discharged to the river outlet, choosing any flood in the low-lying village and avoid of the road during heavy monsoon. Speaker sir, जे एअरपोर्ट आयज आमच्या मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आयज जाल्लो आसा आनी हेजे पयलीं खूब फ्लड जातालो आंबेऱ्या गांवांत ते गव्हर्मेंटान हांगासर बरें काम केल्लें आसा एक नाला बांदून दिल्लो आनी आतां 3 प्लेसीर हे बांदपाचो आसा ते एज फास्ट टेक करून दिवपाचें काम. Yes. Shrimati Jennifer Montserrat. Speaker sir, I would like to bring to the attention of the Honorable Minister for Tourism about the rampant increase of garbage accumulation at Karanzalem and Ivam Beach, particularly during the monsoon season, and the need for a sustainable year-round beach cleaning and maintenance program. Honorable Minister, I just clicked some pictures for your reference. Would you please check into it and clean the beach, and also let me know how often do you do it, or do you have like a fixed date or a program for cleaning the beach? Speaker sir, by Jennifer Montserrat जो विषय घेतला तो by Divya Rani also has been taking up this issue continuously as far as this particular part of the beach stretch is concerned. Speaker sir, beach cleaning पूर्ण तरेन गोंयभर आमचो जो पर्यंत एजन्सी आसा ती पर्यंत करता. ही जो बीच गार्बेज येता ती टुरिस्टांनी काडिल्ली न्ही, नायदर इज इट म्हणजे टुरिस्टान कितें उडयल्लें थंय न्हय, नायदर इज इट समथींग ऑन द शोर. आतां प्रॉब्लेम कितें जाला स्पीकर सर, वॉट बाय जेनिफर मॉन्सेरात इज सेईंग, नॉर्मल क्लिनिंग करता आसतना स्पेशली ड्युरींग मॉन्सून्स कितें जाता, डेब्रीज जे न्हंयेच्यो आसता नाल्यार हाय सीजची आसता ती सगळी डेब्रीज एक्युमुलेट जावन बाबा मांडवी तालपणा हे सगळे कडेन जी जाल्ली आसता ती जेन्ना मॉन्सून विंड्स जाता तेन्ना मॉन्सून विंड्स आनी तुजी जेन्ना सिजनल करंट्स येतात तेन्ना ते हाय टायडा वेळार सगळे भायर येता
आणि वी कॉल इट एज अ बीच वॉमिट. वो बीच वॉमिट स्पेशली ड्युरिंग मॉन्सून्स कम्स आउट आणि त्या जाग्यार स्पेशली आयवाव बीच नाल्यार खारीवाडा वास्को एंडाक आशिल्ल्यांना कळपाक गरज आसा. एंडाक आशिल्ल्यान स्पीकर सर बीच वॉमिट थंय येवन रावता. मॅन्युअल बीच क्लिनिंग चालू आसा, डेली जाता इतले काडटा, पूण हे फक्त पावसा वेळाच जाता. हे आमकां रिसर्च करतकर कळटकर टुडे वी आर एक्सप्लोरिंग वेदर वी कॅन डू अ मेकॅनिकल पिकअप अँड क्लीन अप द प्लेस. Whatever we will, one of these days we will come and visit also. Jointly we will call Divya also. And we will put that thing together. Thank you. Rudra Fernandez. There is an anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency due to accident-prone zone in Mercy Circle. Mercy Circle. Speaker sir, CM sir के माशे question important. माशे CM सरांनी माशे आयकचे. स्पीकर सर कितें जाला ह्या मेर्शे सकलाक एक 13 रोड कनेक्ट जाता आनी अशें 13 रोड न्हू म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान अशें 13 रोड विसर कनेक्ट जालेले ना आनी ह्या कारणान कितें जाता थिंगा कंजेशन जाता आनी चड गरज आहा जे आमचे सर्वीस रोड आहा आनी हायवे जो येता आमचो मेन हायवे तो हायवे सेपरेट जावंक जाय आनी दुसरे रोड मदें कनेक्ट जावंक ना तेका वयल्यान फ्लायओवर वा व्हरोन इम्पॉर्टंट कशें घालून हे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. आनी कितें जाला स्पीकर सर आतां म्हापशासान जो रोड येता सकला देंवता तो न्हू सर्वीस रोडाचेर देंवलेलो आहा आनी तो देंवलेल्या कारणाक न्हू थिंगासर आमचे लोक थिंगा बिजनस करता आनी बिजनस करता तांकां वचपाक थिंगा त्रास जाता. तांकां वयतलो जाल्यार खूब प्रॉब्लम जाता आनी तांकां हिंगा पर्वरीसान तांकां येवचें पडटा कित्याक तेंचे प्रॉब्लम बगर ते येता म्हाज्या फुड्यान आनी हे इम्पॉर्टंट हे काम हे गोंयान ऑनरेबल सीएमाक हे चडांत चड इम्पॉर्टंट कित्याक 13 रोड म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान विसरूच कनेक्ट जायना. डेली थिंगा एक्सिडेंट जाता अशें बारीक जाता कित्याक गाडयो फास्ट येना कित्याक कंजेशन आपणा तिका स्लो जाता गाडयो आनी हे प्रॉब्लम कशे भाशेन सॉल्व जावंक जाय. थँक्यू. Noted speaker sir. श्रीमती दिलाय लोगो. Fear and anxiety in the minds of fishermen from Shapora and surrounding villages that the Shapora jetty is in a dilapidated condition and part has already collapsed. The steps government intends to take and the time frame within which the said work will be completed. Next, UDLMO. Reply. Speaker sir, work is already tender repair of Shapora jetty. Within short time we will start the jetty work. And second thing, extension of the jetties also will be done. Proposal is already prepared of the cost of 40.35 crores and it is sent for approval to the central government. Yes, Shri UDLMO. Speaker sir, this is to draw the attention of the Honorable Minister of Forest to the menace of monkeys in Kunkolim and neighboring villages. The problem is alarming as the gang of monkeys jump on rooftops of houses causing damage to the roof tiles. The monkeys also ransack the fruits and vegetables in home gardens. If you move in, you will see that many houses have put fishing nets on rooftops. This menace is found also in the neighboring villages of Asolna, Velim and Chinchini. There are reports of similar damage in residential areas of Ponda Taluka. The Honorable Minister of Forest may look into this to alleviate the problems. Because म्हाका दिसलें फक्त हिंगाच उडी मारताय म्हणून चोयल्यार ते सगळे जे उडी मारताय ते कुंकोळ पावले. आतां हो गोवन पेपर स्पीकर सर हेजेर माकड सगळे दिसता हिंगा कुंकोळ. हेडलायन कितें? Nets on rooftops as Kunkolim battles monkeys menace. So मातशें हेजेर तुवें मनशां दाण मातशें चॅक करचें. कितें सांग मरे कितें माकडांकूच धाडचें पडलें तुवें. ना हे दिसता तुज मारपी कितले आमी पळयल्या हांगा इजी ते करपाक कंट्रोल करपाक इजी जावंक जाय टाक करून जातलें तें. जे कोण हांगा थंय उडी मारल्या तांणी करप तें उडी मारूनच गेले न्ही ते. Yes, स्पीकर सर आता ते कसले ते पयलीं पळोवचें पडटलें कशा पद्दतीन चॅक दिसता डाटा जर ते 2-3 टायपचे आसा. 8 जाण आहाय ते 8 जाण 8 जाण आहाय अरे 8 जाण लास्ट बॅच. Yes. अरे ह्याचे नोड्याचे 8 Papers to be laid, माननीय मुख्यमंत्री. Papers to be laid. स्पीकर सर
I lay on the table of the House the paper shown against my name in today's list of business. Postpone calling attention, Srimati Divya Rani. Yes, Postpone yeah, calling attention. yeah. Speaker, sir, Electricity Department. the answer from proposed calling attention by Honorable MLA Dr. Divya Rani on 25/2025. Postpone it. Rules सांगून देणार आहे. Each and every rule from the book I have read. On 25/25, shutdown was declared on 11 kV Honda feeder by the Assistant Engineer Subdivision 3 Barkway under Division 5 Petroleum. During the course of the shutdown, an electrical accident occurred at Honda Sattari, resulting in the unfortunate death of Assistant Lineman Wireman Sri Chandru Gamkar while carrying out his duties. On through investigation, the following was observed. The deceased was working on Honda bus stand distribution transformer center. He was attending to the repairs of the gang operator airbag GOAB switch of the mentioned transformer center. All the department side supply sources, both HT high tension and LT low tension, adjoining to the Honda bus stand GTC, were found to be isolated from the mentioned transformer centers. Tests were conducted on the LT line feeders associated with the Honda bus stand transformer, adjoining transformer centers, and an HT consumer in the vicinity to identify the cause of the accident. No presence of supply was found in the adjoining transformer center, nor LT consumers on feeders adjoining the Honda distribution transformer center, thus ruling out any feedback feed from the departmental sources of supply. Presence of voltages in the range of 49 volts to 103 volts were however found on LT feeders of the Honda distribution transformer centers during the period of the accident. The source of these observed voltages could however not be traced in spite of efforts to trace the same. These voltages present on the low tension LT side got stepped up through the distribution transformer to an approximately 2300 to 4900 volts. Shri Chandru Gamkar, who was working on GOAB switch at the time of the presence of this voltage, came in contact with the same, leading to his electrocution. The postmortem report also points out the death due to electrocution, apparently due to the above mentioned reason. With the presence of departmental side voltage ruled out, the identified source points out to some alternate source like inverter, generator, solar inverter from some unidentified source stroke consumer. Other recent reported deaths were Mr. Manoj Maulikar, lineman, wireman, and Shri Krishna K. Pawar, line helper. On 19/4/24, regarding this is Manoj Maulikar. Shri Manoj Maulikar was working on low tension feeder of 200 kVA ITI Housing Board Transformer Center, Barshi Petroleum. After taking safety precautions like opening of a GOAB switch of the transformer, shorting the earthing of the LT line and pusher in the distribution transformer center, etc., he was attending to complaint pertaining to a consuming bearing CA number so and so, and while in the process of disconnecting the neutral conductor of the cable pertaining to the mentioned consumer received a shock on his palm due to the backfeed from an inverter on the mentioned consumer premises, leading to electrocution and unfortunate death. Regarding B, Mr. Pawar, on 23/11/2023, on receiving a complaint, Shri Krishna Pawar, after opening GOAB switch of 200 kVA Sahiraj Distribution Transformer Center at Porta Mado, Shogolim, and switching off of the MCCB
in the distribution box of the transformer center proceeded to restrain a loosened net neutral wire of a LT feeder connected to the mentioned transformer center, which was sagging. After carrying out the said work and climbing down from the line, he again climbed the line after observing insufficient gap between a phase and neutral conductor on the feeder to insulate the same. While attending to the same, he complained of feeling uneasy and citing भिरभिरलेल्यासारखे जाता. Started climbing down from the ladder. Midway, he supposedly slumped, appearing to lose the consciousness and fell face down to the ground below. On investigation on voltage, were found recorded on the mentioned lines, ruling out the possibility of departmental source of supply as a cause of electrocution. मिनिस्टर एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिट वाढवता. Similarly, through investigation could also not reveal any possibility of shock electrocution from alternate source like generators, inverters, etc. The above finding, read with the postmortem report, could not pinpoint the exact cause of death, which could not be clearly linked to the electrocution. Steps taken to implement the safety protocols for the public. There are regulations in the public domain which require the consumers of the electricity department to abide with strict protocols while installing generators, inverters, solar inverters in their system. The condition of the supply dated 12 July 2012 and subsequently Supply Code Regulation 2018 by the Joint Electricity Regulatory Commission are the most recent regulations which have been notified for the information of the general public. The public, however, pays scant respect to these very important and life-saving regulations and install generating devices of questionable make using unprofessional workmen contractors to carry out the work, thus jeopardizing the lives of the departmental workmen. Press notes have also been separately issued to highlight the matter. Advisories have accordingly first appeared in the local dailies of state in April 2024, followed by most recent press note in the local newspapers dated 4 July 2024. For departmental personnel, regular training are being conducted by the department for all categories of staff, right from line helpers to the most senior engineers of the department at various resource centers. Such trainings are also regularly conducted at our in-house training center at Kurti Ponda. Besides regular training session to line staff by our engineers at division and subdivision levels. The line staffs are provided with safety gear like hand gloves, shorting rods, safety shoes, line tester, contactable, non-contactable, safety belt, etc. Besides the mandatory working tools required to ensure safe working by them, while ensuring that they follow due safety protocols while availing shutdowns on lines, they are expected to work on other measures. Our departmental officials have been interacting with inverter manufacturer, supplier, etc. to ensure the inverters of BIS or other recognized safety standards are used by the general public. They have also been interacting with organizations like the National Federation of Engineers for Electrical Safety to highlight such incidents to forums like a Bureau of India Standards, so that proper safety measures are incorporated in the manufacturing of generating devices like inverters to eliminate incidents like those mentioned above. Yes. You can ask questions. Speaker, sir. Yeah. Honorable Minister has replied to our query what the issue was. पण हे सगळे डिटेलान but for us to understand, main म्हणटा ते ह्या 3 वर्सांक over 59 linesmen आणि wiremenak injuries जाल्या आणि 9 लोक मेल्या आणि आमचे 70चे ह्या 2 वर्साक 3 वर्सांनी 2 जाण पेड्ड्या जाले. सो कितें जाता फॅमिलीज आतां इतले भिल्या
की आतां तांकां जॉब तर जाय गव्हर्मेंटाचो पण सेफ्टी मेजरमेंट आनी सेफ्टी प्रिकॉशन्स जर डिपार्टमेंटा कडेन ना जाल्यार ते म्हणटा बाबा आमकां तूं जाय तो जॉब सोडात म्हणटकच हो भंय जाला सो मागता की डिपार्टमेंटा कडेन मोस्ट इम्पॉर्टंट इज safety measures that you have to implement strict safety protocol जे फॅक्टरीनी बी कशें आसता प्रायवेट फॅक्टरीनी बी आसता safety precautions have to be implemented आणि because most important is safety कित्याक आतां तो वारलो गेलो पूण फाटल्यान एक बायल आसा हू इज नॉट व्हेरी एड्युकेटेड आनी एक धाकटो थोड्या म्हयन्याचो भुरगो आसा सो अँड ही वॉज द सोल ब्रेड विनर सो आतां ताका परिवार पळयतलो कितें आनी प्लस ताका हार्नेस केसीन जॉब मेळटलो म्हणल्यार आय एम थँकफूल की ताका पयशे मेळ्ळे 7 लाख मेळ्ळे आनी पेन्शनाचे 20 लाख मेळ्ळे आनी ताजे पयलीं 1-2 वर्सां पयलीं संजय गांवकर वारिल्लो आमी फाटल्यान लागून ताजे बायलेक आमी जॉबी बी दिलो सो आय एम थँकफूल टू द ऑनरेबल मिनिस्टर एंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की ताका नोकरी मेळ्ळी पण ही पळय जी घटना जाल्या जस्ट 2 months बॅक मागता की सेम थिंग हार्नेस केसीस कित्याक खूब कडेन बाकीचे जे बी इश्यूज आसा की डिस्कशन आफ्टर ब्रेक कंटिन्यू करूया बरें सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करतो